सगळ्यांक नमस्कार. गोंयची परंपरा ह्या चॅनला वरवीं आज तुमकां एक नवीन रेसिपी हांव दाखयतां. ही रेसिपी पूर्ण पारंपारीक रेसिपी आज तुमकां हांव दाखयतलें. तर घऱ्यांची भाकरी, घरे घालून भाकरी कशी करप हें आज हांव तुमकां दाखयतलें. तर पयलीं म्हणल्यार घऱ्यां बद्दल आमी जाणून घेवया थोडेशें. जे पणस आसता ते पणसाचे दोन प्रकार आसतात, एक रसाळ आनी एक कापो. काप्या पणसाक आमी बरकय अशेंय बी म्हणटात, गोंयचे भाशेन बरकय अशें म्हणटात. आनी रसाळ जो आसता तो मातसो मोव आसता, ते जे घरे जे आसतात मोव आसतात, बुळबुळीत आसतात. आनी हो जो आसा प्रकार बरकय म्हणटा आमी, तो मातसो घट आसता पूण दीक सुवादीक आसता. आनी दोनी प्रकार सुवादीक घरे आमकां खावपाक मेळटा, मोव लसलशीत खावपाक मेळटा. तर आज ही रेसिपी हांव तुमकां दाखयतां. पयलीं आमी एका कितें साहित्य लागतलें तें पयलीं पळोवन घेवया. पयलीं म्हणल्यार एक वाटी रवो, एक वाटी सोय घेतल्या, म्हणजे एक नाल्लाचें वळें घेतलें जाल्यार इतली सोय मेळटा. नाल्ला प्रमाणे आसता, एक एक वळें मोठी आसता, एक एक वळें ल्हान आसता. सो ही सोय घेतल्या. तशीच भिकणाची पूड घेतल्या, भिकणां बारीक करून घेतल्यात. आनी हांगा 3 चमचे तूप घेतलां गांवठी, तशेंच गांवठी गोड घेतला. वेलचे पीठ थोडोसो घेतला, जिरें घेतला आनी जिरें मातशें कड्डून घेतला, आनी बारीक पावडरूय करुना आनी मोठें दवरून मातशें कड्डिलां. आनी ताजो फ्लेवर भाकरेन भितर येवपा खातीर मातशें कड्डिलां. हांगा हांवें घेतल्यात 2 पास बारीक करून, ते लांबट आशिल्ले तांकां कुडकी करून घेतल्यात. तशेंच हांगा बदामाची कुडकी करून घेतल्यात आनी तर आमी हे घरे मिक्सरान काडून वाटून घेवया. हांवें आतां हांगा मिक्सरान काडून घेतलें आनी अशें हेजे म्होंव काडून घेतला. हे बरे बारीक वाटून घेतल्यात. पयलीं आमी रवो भाजून घेवया. हांगा आमी गॅस ऑन करुया. लो टू मिडियम फ्लेमीचेर आमी रवो भाजून घेवया. पळयात रवो बरो फुललेला, बरो रवो फुलला. आतां आमी तितून 1 चमचो तूप घालया आनी सकयल काडून घेवया. तूप घालतकीर ताका फ्लेवर बरो येता आनी सारको बरो फुलता. हो रवो आतां फुल्ला आनी आमी सकयल काडून घेतला आनी तूप घातले नंतर बरो सळसळीत जाला. तर हातूंत भितर आतां सगळें आमी साहित्य घालून घेतलें. बदाम घालपाचे, 5 घालपाचे, जिरें, भिकणां पूड, वेलची पिठो, गोड, आनी सोय, हे सगळे घालून मिक्स करपाचे. हातूंत भितर तें जें आमी म्होंव काडलेलें घरे वांटून घेतलेलें तें हातूंत भितर घालपाचें.
वास सामको घणघणीत येता. हे सगळे चाळून घेऊपाचे. सारखे एकजीव करून घेऊपाक जाय, मिक्स जावपाक जाय ते सारखे. समज हे घालून सुकी जर जाता जाल्यार थोडेशें उदक घालून मातशें पातळ करपाक कांय हरकत ना. सगळ्यांत लास्ट थोडेशें मीठ घालपाचें. सगळें मिक्सचर हांवें चाळून घेतला आनी कुशीन दवरुया. आनी आतां आमी कुकरान भितर हांवें स्टँड घातला, ओके हो स्टँड घातला आनी हातून भितर दोन पेले उदक घालपाचें. आतां हें जें मिक्सर आमी मिक्स करून घेतलां, मिक्सचर जी आसा ही, ती आतां आमी ह्या पॅनान भितर घालुया. हांगा आमी केळीचें पान घेतलां. केळीचीं पानां हें इतल्याच खातीर घालप तेजो फ्लेवर मागीर भाकरेक बरो येता. सो अशें सायडीच्यान पानां घालून घेवप. पानां घालून घेतलीं आनी आतां हातून भितर ही सगळें एक आमी कालोवन घेतला तें घालपाचें. भाकरीचें मिक्सचर जें घातलां तें घालपाचें आनी तेजे पयलीं थोडेशें पोनां तूप घालपाचें. आनी तें आमी हांगा मातशें अशें लावन घेवपाचें. आतां ही मिक्सचर जी आसा ती सगळी घालुया. अशी ही मागीर सारकें करून घेवपाचें सारण हें. सामकी गांवठी पद्दतीन तुमकां दाखयला. आतां हाजेर परत अशीं पानां धांपून घेवपाचीं. पळयात आं सारकें. पानां स्वच्छ निवळ धुवन पयलीं घेवपाचीं आनी मागीर अशें करून घालपाचें. पळयलां न्ही. आतां हें वतलें कुकरांक. आतां हें कुकरांक आमी सारकें घालून घेवपाचें आनी हेजी मागीर 7-8 शिटी काडपाच्यो. पळयात. आतां हेज्यो 7 शिटी काडपाच्यो आनी मागीर पळयात ही भाकरी कितली सुंदर अशी भाकरी तयार आसा.
आणि हे आंबे पोना घातले ते आयदनाचं पळे पळयात आज सगळं फ्लेवर सारखं त्या भाकरीक लागला आणि ही सुंदर अशी भाकरी तयार असा. आणि हे काढून घेऊया. मी ही वास सारखं घमघम सुटला आहे भाकरीक. अशी सुंदर अशी ही भाकरी जाता आणि साधी आणि सोपी पद्धत करपाकय वेळ लागना आणि लागताय बरी आणि बेगीनच बेगीन जाता. सुंदर अशी आमची भाकरी तयार असा आणि ही खूप सुंदर झाल्या. वासही बरो येता आणि सामको घमघमाट सुटला घरांक. सो तुम्ही ही मुद्दाम करून पळयात. घरी जर मेळ्ळे जाल्यार सोडनाका, ही भाकरी मुद्दाम करून पळयात. आणि परत अशीच एक नवीन पारंपारीक रेसिपी घेऊन आम्ही रोखडेंच मेळोवया. आणि अशी भाकरी करून तुम्ही खायत रावात आणि परत आम्ही मेळोवया. तोपर्यंत सगळ्यांक देव बरं करूं. आणि हो व्हिडिओ जर आवडलो जाल्यार तुम्ही लायक, शेअर आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नकात. देव बरें करूं.